देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आम्हा सर्वांकी एक मिसांव जेजू क्रिस्तान ताच्या जिणे मुखांतर दिला. जेजू क्रिस्त ते मिसांव जारी केलें. जेजू क्रिस्तान कितें सकड इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत देवाच्या प्रेरक आत्म्या विशांत कोणा वयर तो देंवता कितें तें जाता म्हणलें थंयसर जेजू क्रिस्तान जारी जालें. आज हें उतार जारी जालें म्हणलें जेजू क्रिस्तान आज आमकांय हें उतार आमचें तें जारी जावंक आमकां पवित्र स्नान घेतल्या हर एकल्यांक की जेजू क्रिस्त आपोवणें दिता. कितें तें जावन आसा मिसांव मिसांव कोणाक पुरो आसा हर एका बाबार्थ्याक हें मिसांव आसा. हें मिसांव जर तर आमी करना जाल्यार खंडीत जावन आमची जिणी व्यर्थ जावन आसा. देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक आनी बंदेंत असल्यांक सुटका, कुड्यांक दिश्ट दणसतल्यांक सवकासाय बसोवंक सर्वेस्परान दया दाखोवचें बरस पासारूंक म्हाका ताणें धाडला. वय भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांकी कितें सकड बंदेंत वा दुर्बळी वा थंयसर दिश्ट नातलीं दणसतलीं हें सकड पळोवंक गेल्यार कुडीचें कितेंय न्ही बगर आत्म्या विशांत सांगता. वय आत्म्यांत दुर्बळी आसात तांकां थंयसर बरी खबर परगट करूंक थंयसर संतोसाची व्हड संतोसाची खबर परगट करूंक आमकां पवित्र आत्म्यान अभिशेक केला. शुभ वार्ता आयकून शुभ वार्ते भावार्थ दवरल्या. जेजू क्रिस्ताक सोमी आनी धनी म्हणून मानून घेतल्या. हर एकल्याक की हें मिसांव काम दिलां. बंदेंत असल्यांक सुटका म्हळ्यार कोण सकड सैतानाच्या अधीन आसात तांकां ही खबर बरी खबर सुटका हाडटा. कित्याक पातकातावन शिरा पातावन जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडींत सकड मरण स्विकार केलें. ताच्या कुडींत ताच्या गाया वरवीं हर एक पातकां ताच्या कुडींत काणयोन ती कुर्सार मारली मात्र न्ही ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या खंय आत्म्यांत आत्मो बाचाव जालो आनी ह्या पासून जेजू क्रिस्त आयलो कुड्यांक दिश्ट वय दिश्ट म्हळ्यार आत्मीक कुड्डेपण खाण उडोवंक दणसतल्यांक वय आत्म्यांत थंयसर दणसतल्या हर एकल्यांक थंयसर सुटसुटाय दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो. आज ताच्या प्रेरकत्म्याक आमकांय दिला आनी तो प्रेरकत्मो हेंच आमकां मुखारून व्हरूंक आशेता. प्रेरकत्म येता आसतना जेजूक इन्कार केलें भाव भयणीनो. संवसाराचो लोक आमकां इन्कार करता. जेजूक इन्कार केलें सुताराचो पूत म्हणून थंयसर मनशां सैमान पळयलें पूण आमकांय त्याच रितीन पळोवंक पुरो. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा उपगा नाकात बेजाराय पावा नाकात तुमकां कश्ट सुकलें धैर्य घेया पूण हांवें हो संवसार जिखला म्हणटा. वय थंयसर उदाहरण दिवन सांगता नामाना विशांत विधवे विशांत जायतो लोक आयकूंक सोना तुज्या स्वंत कुडांत स्वंत कुटुंबांत वा स्वंत गांवांत आयकूंक सोना पूण हांवें तुका खंय दवरलां. कशें एलियाक थंयसर विधवी कडेन व्हेलें आनी थंयसर एलिशा विशांत आमी पळयल्यार थंयसर तो सिरियाचो नामान गूण जालो अन्य जातीचो. तशेंच जायत्या लोकांक खंय जेजू क्रिस्त सांगता थंय आमकां वचूंक देवाच्या आत्म्याक आमकां दिलां भाव भयणीनो. तर आमी कोणेय उपगोवचें नाका. कोणीय ही सुवार्थ आयकना जाल्यार शुभ वार्ता आयकना जाल्यार परवा ना हांव ही उसारतां ही हें म्हजें कर्तव्य जावन आसा म्हणून आमी खाण घेतना सांग पावलून म्हळें हें म्हजें कर्तव्य जावन आसा. जर तर हांव तें उसारना जाल्यार म्हाका धिक्कार जावं दी म्हणून जेजू थंयसर सांग पावल सांगता. तशेंच भाव भयणीनो हें आमचें मिसांव जावन आसा. मिशन मॅन्डेटरी म्हळ्यार आमी तें करी जाल्लो कर्तव्य जावन आसा. हो कर्तव्य जेजू क्रिस्तान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाला दिल्लो आमी तो मुंदरसून व्हरया. आमेन.